हे माशेचें निराकार देवूळ. हांगा घाल्लो हाय मास्क किंवा खांबो घाल्लो हांगा. ह्या खांब्याचेर हाय मास्क लायटी घाल्ल्या. तो कसो तुटून पडला तो पळोवपाक शकता तुमी. हांगच्यान तो तुटून पडलो. हातूंतल्यान तुमकां हाजी क्वॉलिटी जी आसा ती कळटली. कसो वायट जालो पळय तो. खंयचें मटेरियल घाल्लें देव जाणा. हो जाते दिसान पडल्या नर जप आशिल्लो. तरी वेळ बरो आसा. तुमकां खांबो दाखयता हांव. हो तो हाय मास्क लायटीचो खांबो घाल्लो तो लोखणाचो खांबो आनी ताची क्वॉलिटी सामकी वायट आशिल्ली काय कितें अशें म्हूण लोक उलयतात. आनी हो आतां तुटून पडला. तुमकां दाखयल्लें हांवें पळय. हाजी क्वॉलिटी तुमी पळोवपाक शकता कितलो पातळ आसा. आनी हो तुटलो तरी आसतना जात्रे दिसा जर तुटला हनुमान जयंती दिसाक जाल्यार कितल्या जाणांचो बळी वता आशिल्लो. 20 ते 30 लोक सुमार डॅमेज जावपाक शकताले. ही परिस्थिती आमची डेव्हलपमेंटाची. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतीक हांगा म्हणटा माश्यां आनी हांगा निराकार देवस्थान आसा. टुरिजम डिपार्टमेंटान काही वर्सां पयलीं हाय मास्क लायटी घाल्ल्यो कारण सगळ्या देवळा कडेन बरो उजवाड पडचो म्हूण. आनी 12/4/2025 हनुमान जयंती हांगा माश्यां म्हणटा ती जाता. आनी ताका लागून 2/4/25 हे हाय मास्क लायटी रिपेर करया म्हूण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची गाडी हांगा पावली. आनी तांणी क्रेन हाडली आनी हांगा खांब्याक लायली. आनी खांब्याक लावन जेन्ना काम सुरू करपाचें ते पेंट मारताले त्या टायमार खांबो जो आसा तो हांगा फावंडेशनाच्या वयर तुटून भायर सरलो. तुमी पळोवपाक शकता हांगच्यान. आनी हो तुटून पडपाचें कारण हांगा फुल्ल कळम आयल्या. आनी कळम आयिल्ल्या कारणान तो खांबो तुटलो आनी क्रेनीक लागून उरलो. आनी वयर 2 जाण पेंट मारपाक लेबर सुटिल्ले ते थंय वयर ब्लॉक जावन उरले. आनी ही सकाळची 10 सुमार खबर. आनी अडेच नंतर तांकां वयल्यान दुसरी क्रेन हाडून सकयल देंवयली आनी हो खांबो काडून सायडीक दवरलो. हेच जर 12 तारखेक ज्या दिसा हनुमान जयंती आसा त्या दिसा जर रातची जाल्लें जाल्यार करिबन 25 ते 30 लोक मृत्युमुखी पडटा आशिल्ले. हाजे वयल्यान आमचे कामाची क्वॉलिटी जी आसा ती क्वॉलिटी कळटा. कारण लो क्वॉलिटीचे खांबे हाडून घाल्ले काय कितें म्हणून लोक प्रश्न करतात. आनी त्याच बरोबर लोक विचारतात जर हनुमान जयंती आशिल्ली त्या दिसा जर रातची जर पडिल्ले आनी जर लोक चेंदामेंदीन 25-30 लोक मेल्ले जाल्यार हाका जबाबदार कोण आशिल्ले काय म्हूण. त्याच बरोबर गोंयांत खुबश्या कडेन देवळांनी चर्चींनी बाकी बाजारांनी असल्या टायपाचे खांबे घाल्ले आसात. ते खांब्याचे जातले बेगीन चवकशी जावची आनी तो चेक करचे. कारण अशी दुर्घटना दुसरे कडेन घडची न्ही म्हूण. हें सकाळ फुडें 10 वरांचेर सुमार घडलें म्हूण बाजारांत व्हडलेशे लोक नाशिल्ले आनी खांबो बेंड जावन क्रेनीक लागून उरलो. होच जर खांबो डायरेक्ट पडिल्लो जाल्यार 1-2 जाण तरी मरता आशिल्ले. ताका लागून आतां लोकांच्या मनान भितीचें वातावरण निर्माण जालां. आनी ताका लागून लोक मागतात सरकारा कडेन आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन की जातले बेगीन हाजी चवकशी जावची. हाजी क्वॉलिटी चॅक करची. कारण हाजी क्वॉलिटी जी आसा ती बरी क्वॉलिटी दिसना अशें म्हूण आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर लोक मागतात ऑथॉरिटीन जातले बेगीन हांगा येवचें. एक बरी एक्सपर्टाची टीम काडची आनी हांगा येवन हें चॅक करचें असो लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.